शिव महापुराणांनी शिवजींचे वर्णन कशें केलां? शिव महापुराणान अशें न्हू, सगळीच कडेन शिवजीचें वर्णन भस्मधारी, रुद्राक्षाच्यो माळा धारण केला, जटा त्याच्या सोडलेल्यो आसात आनी एका खडकार बसून तो दोनूय दोळे धापून तो राम राम म्हणून तो जप करता आनी तेचे शिवगण आसपास सगळे आपल्याच हितून तल्लीन आसात. तांकां हो महादेव आनी आमी कोण तरी वेगळे अशें स्वरूप तांकां खबर ना. ते शिवतत्वच आसल्या कारणान ते आपल्या धुंदीन ते आपल्या हितून आसा. तेच्या उपरांत पार्वती आसा, ती बी ध्यानाक बसलेली आसा. अशा स्वरुपाचें आनी चडशे बरेच स्मशान योगी म्हणटात ताका. आनी आमच्या हितून सुद्दां स्मशान वैराग्य हो एक शब्द रूढ जाल्लो आसा. स्मशान वैराग्य म्हणजे कितें तर एखाद्याक जेन्ना आमी भायर पडल्या उपरांत स्मशानान व्हेल्या तितक्या पुरतें आमकां वैराग्य येता, रे शेवटी आमचें अशेंच जातलें एक दीस. आनी मागीर त्या गेटीनसून भायर जेन्ना पडले तेन्ना मागीर आमकां विचार कितें सुचता, आतां पयशे कोणाक दिवंक जाय, कोणाचे येवंक जाय, हो विचार जेन्ना म्हणून तो तितक्या काळा पुरतो मर्यादीत आसता म्हणून ताका स्मशान वैराग्य. पूण शास्त्रवचन अशें आसा की थंय जे तुका वैराग्य येता ते कायम स्वरुपी तितको टायम तुका वाडोवपाक कशें शक्य आहा हेचेर तूं विचार करूंक जाय. सो भगवान शंकर हे स्मशान योगी आसा आनी ध्यान धारणेन ते लीन आसतात.